कथेत रावणाले एके बायलेची काणी आयल्या. भूपाळी नगरीच्या चित्रसेनू राजाची धूव रूपवंती हिच्या काणयेन ही कथा सुरू जाता. भूपाळी नगरी, चित्रसेन राजा आणि रूपवंती ही धूव ताजी अशी. एक दीस हे रूपवंतीची नदर रानात आपणाल्या प्रधानाल्या चल्या वांगडा आयिल्ल्या राजकुवराचेर पडटा आणि ती ताचेर भाळटा. मागीर ती 5 फुलां तोडटा आणि आपल्या कुडीच्या 4 भागांचेर दवरता. एक कानार, एक पांयार, एक हड्ड्यार आणि एक दांतार. हे वरवीं ती राजकुवराक सांगता आपूण कर्णकुब्ज नगरांतल्या दंतशेटी वाणियाची धूव, आपणाले नाव पद्मावती आणि आपले काळीज ताका दिला, म्हणजे राजकुवराक दिला. हांगा वाचपी गोंदान पडटा. खरें कितें? भूपाळी नगर, चित्रसेनू राजा, रूपवंती काय कर्णकुब्ज नगर, दंतशेटी वाणी आणि पद्मावती, म्हणजे एकच हातून 2 आयडेंटिटीज अशो मेळटात. सगळ्या वाचून दाखय ना. आता उलोवपांतल्या भाशेची, आता सोपत आयला, उलोवपांतल्या भाशेची सुलूस दिवपी आनीक कांय देखी. आता सकल दिल्ल्या वाक्याक उलोवपांतल्या भाशेची सया मारता. तुवें म्हजेरी अपशब्दू हो मणी हांवें व्हेलो म्हणू बोलिलाशी. हे जालें. आमच्या नगरांतू सवर्णाची पत्रिका मस्तकाक बांदिल्या ऐसो घोडो नगरांतू हिंडता. आता हेच उतराची मांडावळ करून, मातशी वेगळ्या तरेची मांडावळ करून सारखी करूयात आली वाक्यां. हो म्हणी हांवें व्हेलो म्हणू तुवें म्हजेरी अपशब्द बोलिलाशी आणि सवर्णाची पत्रिका मस्तकाक बांदिल्या ऐसो घोडो आमच्या नगरांतू हिंडता अशें. पूण हें तशें ना, म्हणजे वांकडे तिकडे हेवटेन तेवटेन अशें आयल्यात. तशेंच तरेचे आनीक कांय वाक्यांनी हें खूब अशें मेळटा. आदी पर्वांतूय मेळटा आमकां. आमी म्हणटात न्ही ओनोमेटोपोईक उतरां, ध्वन्यनुकारी शब्द म्हणटात न्ही. म्हणजे कशें, जितुकी फळां आशिल्लीं इतुली आपण मटमट कोरनू खावंक लागलो. न्ही आतां म्हाका केन्ना दिसता कोंकणीत अशी खूब उतरां येतात, पूण बरयता आसतना मटमट करून गेलो, चरचर करून म्हणजे परत मटमटीत खाली बी अशी उतरां चड येतात बरोवपान आमच्या. पूण मटमट कोरनू खावंक लागलो, तो वानर नागपास तिटी कोरनू कातरून गेलो, अशे तरेची खूब येतात वाक्यां अशी. आता फक्त ही उतरां आयली म्हणून ते उलयल्लें वाक्य अशें न्हय, पूण बाकीच्या सगळ्या बरोबर जेन्ना हेंय आमी घेतात तेन्ना चड अशें उलयल्ले भाशेक लागीं वता अशें दिसता. हे भाशेन 16व्या शेंकड्यांतल्या हात बरपाची मुखेलपणान कोंकणी रामायणाची भास आनी शैली बारीक तर्जून पळयले उपरांत ही बरपां त्या वेळा वयल्या लिखीत साहित्याच्यो देखी म्हूण मानप इल्लें कठीण जाता. सुरवेक बरयलां त्या प्रमाण 16व्या शतमानांत वा ते आदीं कोंकणीत साहित्य आशिल्लें, म्हणजे बरयल्लें साहित्य आशिल्लें जाल्यार तें हें न्हय दुसरें खंयचें तरी अशें मानूंक आधार मेळटा. देव बरें करूं. तुमकां माधवीन रामायणाच्या पाठाचेर जी कितें पाठां चिकित्सा केल्या ते विशयान तुमकां कितें विचारूंक बी आसा जाल्यार माद्री बायलो सगळो फोकस दिसता की हे बरयल्ले आसचे परस तोंडानच सांगले आसपाची शक्यताय चड म्हणून म्हाका दिसता. हातून 2-4 गोश्टींचो अभ्यास जावपाची गरज आसा. पयली गजाल, जर ह्यो कथा तोंडान सांगिल्ल्यो जाल्यार रामायणातले कथांनी हें बरयलें, हें वाचिलें, हें वाचून तुमी हातूंत चूक कितें असल्यार सुदारून सांगात, ही उतरां येवचीच नाशिल्लीं. श्रुते आयकात, सांगता, ही उतरां आयल्यां, पूण त्याच बरोबर वाचलें, बरयलें, हें वाचून तुमी कितेंय चूक असल्यार सांगात, ही उतरां आसात. म्हणटा ह्या दोनांचें रिकन्सायलेशन करचें पडटा. अशें कित्याक आयलीं? उलयता आसतना म्हज्या तोंडाक हांवें वाचून बरयलें, हें वाचून पळय अशें येवचेंच ना. त्या काळात पद्दत आशिल्ली, छापखाने नाशिल्ले, पुस्तकाच्यो प्रती करून लोकांक वाचपाक दिवपाची पद्दत नाशिल्ली. बरयताले ते 4 लोकांक मुखार हाडून बसोवन वाचताले. ज्ञानेश्वरान तेंच केलें.
बरोवन आपल्याले अध्याय लोकां मुखार वाचले म्हणून थंय श्रोत्यांचोय उल्लेख येता आनी बरयलें वाचलें हाजोय उल्लेख येता. म्हणटकीर हें तशेंच घडलें आसूंक जाय अशें म्हाका दिसता. नाजाल्यार बरयलें वाचलें वाचून तुमी कितेंय चूक असल्यार सांगात ही उतरां येवपाची शक्यतायच नाशिल्ली. दुसरो मुद्दो, आमी हें विवेचन जें जालां तें अशें दिसता की जणू काय मूळ आमचे मुखार आसा आनी आमी ताजेर भाश्य करतात. आमचे मुखार मूळ ना. मुळांत बरयल्लें आमचे कडेन कांय ना. आमचे कडेन आसा तें युरोपियन मिशनऱ्यांनी रोमीत उतरावन काडिल्लें बरं, हय काय न्ही. आतां हांव जर एक डिक्टेशन घालता पुस्तकांतलें कोणाकय, केन्ना केन्नाय कॉमा फूल स्टॉप सांगना. बरोवपी मनीस एखादी तें समजून बरयता किंवा विचारता. आतां हांगा पळयात, समजुया कोणी तरी ती कथा सांगिल्ली कोणाक, फादर थॉमस स्टिफन्साक. एक मत अशें आसा दोतोर पांडुरंग पिसुर्लेकार आनीक प्राध्यापक काप्रियोळकार हांचें की अक्षर ज्या अक्षरांत तें बरोवन घेतिल्लें आसा आनीक फादर थॉमस स्टिफन्सान जी जेजुईट सोसायटीक पत्र बरयिल्लें आसात तें अक्षर हें जुळटा. म्हणून तांचो एक तर्क असो की हें खुबशें फादर थॉमस स्टिफन्सान बरोवन काडिल्लें आसूंक जाय. हो तर्क. पूण डेफिनेटली बरोवन घेवपी आशिल्ले ते अभ्यासू लोक आशिल्ले, तेय स्वता स्कॉलर आशिल्ले. म्हणटा दर्या हांव काणी सांगता, हें वाक्य सोंपलें हांगा म्हणून ताणें घालपाचो न्ही विरामचिन्ह. तांचे बरोवपाक विरामचिन्ह आशिल्लीं काय ना. म्हणटकीर रोमीन जाणें बरोवन घेतलें ताणें विरामचिन्ह घालपाचें न्ही. ती कित्याक घालूंक नात. मूळ कितें आसा तें काय पळोवन ताणें बरोवंक ना. कोणें तरी जर कथा सांगली, बरी हांवें कथा सांगली, बरोवपी बरोवन घेतना तातूंत विरामचिन्ह घालतलो काय ना, काय तांच्यातूय पद्दत नाशिल्ली. होय विचार जावपाची गरज आसा. म्हणजे केवळ त्या रोमींतल्या उतरावपाक विरामचिन्ह नात म्हणून ती मुळाकय नाशिल्ली किंवा फक्त तें तोंडान सांगिल्लें हें बुद्दीक पटना. तिसरो मुद्दो, माधवीबाईन खुबशे त्या कथेंतले दोश दाखयल्यात कथांतले आनी ते आसात, त्या बाबतींत वाद ना. पूण कथांनी दोश आसले म्हणून ते तोंडान सांगिल्ले हे बुद्दीक पटना. कारण आज जर आमी गोंयांतच धरया, मराठी कोंकणी वर्तमानपत्र वाचली, खूब फाटी मेळटा प्रधानमंत्र्यान सांगलें अमूक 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 अशें प्रधानमंत्र्यान सांगलें. हें मेळटा काय ना. म्हणटकीर बरयतलोय चूक करूं शकता. बरोवपी एकॉम्प्लिश्ड जर नासत जाल्यार कथांनी असले कितलेशे दोश येवं येतात. सगळें बरप जर परफेक्ट आशिल्लें जाल्यार सगळेच मोठे लेखक जातले आशिल्ले. बरें, हे जेन्ना बरयताले तांचे फाटल्यान घडये कांयच परंपरा नाशिल्ली. हे पयले लेखक आसूं येतात कोण बरयले ताणें. म्हणल्यार अशे परिस्थितींत तांचे कडल्यान जर चुको जाल्यो, चुको धरया त्यो सामक्यो, किंवा इनकन्सिस्टन्सीज किंवा डिस्क्रिपन्सीज, ह्या डिस्क्रिपन्सी वेल्यान तें केवळ तोंडान सांगिल्लें हें पटना. कित्याक जो एकॉम्प्लिश्ड ना, जो लॉजिकल ना, तो उलयतना जशी चूक करता त्योच बरयतनाय करूंक शकता. हांव जाणा संपादक ह्या नात्यान म्हाका कितलेशे लेखक अशे मेळ्ळ्यात की जे वाक्य पूर्ण करीच नात, तें वाक्य सोंपचे पयलीं दुसरें वाक्य सुरू करतात. मागीर एडिट करतना तें सारकें करचें पडटा. हो बरयतल्याचो दोश. म्हणजे बरोवपांतले दोशांक लागून तें फकत तोंडान सांगिल्लें हो तर्क बुद्दीक पटना. आनी एक कितें मुद्दो आशिल्लो पण तो विसरलो, मागीर याद जाल्यार सांगता. जाल्यार तें वाचलें बरयलें हें तुमी वाचून तुमी कितेंय चूक आसल्यार सुदारात, हाजें एक्सप्लेनेशन कितें? आयजूय गोंयान आमी म्हणटात न्ही, सत्यनारायणाची कथा वाचतात, गुरुचरित्राची कथा वाचतात. ती म्हाका दिसता आमी वाचतात त्या पद्य कथा न्ही, ती वाचतात ती अजून. पूण तशें हातून दोनी आदिपर्वांत आनी रामायणांत दोनी कडेन पद्य श्लोकांचे आमकां हें कुरू मेळटा अशें तातूंत. म्हणटा तो घडये वाचल्या वरी म्हणटा ते पद्य आसात काय म्हणून असो म्हजो दुबाव. ही कथा वाचून अशें म्हणटा रामायणाची कथा वाचप म्हणजे घडये एक खंयचें तरी रामायण पद्य रुपान आमचे कडेन आशिल्लें जावये. आनी हें ताज्या आदाराचेर आतां
सत्यनारायण बी वाचतात तेन्ना कथा वाचतना भटमाम ते मराठी पद्य हातान दवरता पूण सांगता आसतना तोंडी कोंकणीन सांगता अशें न्ही कित्याक वयल्यान अशें म्हणजे घडये अशें आसत काय असो म्हाका दुबाव येता तातूंत कित्याक आदी पर्वान सारकी मांडावळ मेळटा सुरवेक श्लोक शिळो कू म्हणून आनी मराठी आज आमी जाका मराठी म्हणटा न्ही पूण तातूंतय ती तेन्ना काळावेली मराठी अशी आनी मागीर त्याच 2 वळींचे कोंकणीन अशें अर्थावणीशी मेळटा आमकां गद्यांत म्हणजे घडये वाचप म्हणून येता तें वाचन काय कथेचें वाचन आनी ती परंपरा अजून हिंदू घरांनी आसा न्ही म्हणजे कितें तरी वाचतात तें अशें वाचता ते पद्यान वाचतात न्ही हे गद्य वाचताले जावे खबर ना अशें म्हणजे म्हज्या मनान तसो दुबाव आसा अशें जर तर मागीर बाय सांगता त्या प्रमाणे जर त्या वेळार तें बरयलें नाशिल्लें अशें असो एक तुजो एक निश्कर्श काडला जर तशें आसा तर बरयलें कितें आशिल्लें तेन्ना बरयलें जर म्हणजे मराठी आशिल्लें धरता न्ही किंवा आनी खंयचे संस्कृत तें कित्याक ना आमकां कित्याक मेळ्ळें ना म्हणजे त्याचे पयलींचें गोंयांत अशें म्हणटा गोंयांत त्या हय ती मेळटा पूण ती ताणें बरयल्लीच होय मुद्दो कोणी म्हणपाक शकता ती बरोवन नाशिल्ली ती ताणें बरोवन नाशिल्ली ती अशीच हें केल्ली अशें म्हणपाक शकता न्ही म्हणजे तुजो जो पळय सगळो जो आर्ग्युमेंट जो पळय आसा तो ह्या हेजेर कितें जें पळय कितें आसा तें कोणी तरी सांगिल्लें आनी तें मागीर केलें म्हणजे क्रिस्टी मिशनरान तें बरोवन काडलें तें कृष्ण चरित्र ताणें बरोवन काडलें न्ही मराठी परते मेळटात पूण तश्यो म्हणजे फक्त मराठीच आशिल्ले अशें आनी कितें आशिल्लें तें मेळ्ळें काय म्हणटा फक्त एकूच मेळ्ळें न्ही बाकीचें कित्याक मेळ्ळें ना हो म्हजो मुद्दो म्हाका मान्य कित्याक सगळो सामको फूल प्रूफ न्ही म्हजो पूण जे आसात पूण सांगपाक आर्ग्युमेंट करता इज इक्वली थॉट ऑफ आर्ग्युमेंट अशें म्हजें मतान कित्याक हातूंत सारको तसो प्रूफ ना न्ही की म्हणपाक की ना गोमीश सर सांगता कंदवी लिपींत आशिल्लें वॉट इज द प्रूफ कितें आर्ग्युमेंट करता जाल्यार वी शुड हॅव टू हॅव अ प्रूफ न्ही कंदवी लिपींत आशिल्लें अप्रोच जो आसा तो अप्रोच खरो संशोधकाचो अप्रोच तूं सामकें तें म्हणजे अनबायस्ड तूं हें करता मान्य म्हाका सगळें पूण म्हजो एक प्रश्न असो मागीर जर तें कांय नाशिल्लें तर जें पळय कितें आशिल्लें तें खंय आसा दुसऱ्या भाशांनी मराठींत मेळटा न्ही आमकां त्या काळावलें न्ही आमचे थंय मेळटा आमच्या गोंयांत हें मेळटा चरित्र कथा मेळटा न्ही तें मेळटा श्रीकृष्ण चरित्र मेळटा म्हणटकच ताच्या आदाराचें बाकीच्यान कितें मेळटा एकच मेळटा विष्णुदास नामाचें त्या विष्णुदास नामाचें हें म्हणटात ते आनी ते ताचे थोडे भाग कोडेक्स 773 तातूंत मेळटा आनी दुसरे भाग दुसरे कडेन महाराष्ट्रांत न्ही 773 तो हें न्ही कृष्ण चरित्र न्ही 772 पळय आयकून घेयात 772 जें मेळटा तें रामायण 771 मेळटा तें महाभारत आनी 773 मेळटा तें कृष्ण चरित्र न्ही तातूंत 30 कृती आसात 773 आसा न्ही तातूंत 30 कृती आसात आनी पयली कृती आनी सगळ्यां परस व्हड आसा ती कृष्ण चरित्र कथा पूण तातूंत विष्णुदास नामाच्यो जायत्यो कृती आसात तातूंत 2 महाभारताचे पर्व मेळटा एक विराट पर्व आनी एक कर्ण पर्व ते मराठींत मेळटा मराठींत आनी ते सगळे पद्यबद्ध तुजेर हांव हें करना तूं खरें सांगूंक जाय म्हणजे जेन्ना आमी म्हणटात न्ही की पोर्तुगेजांनी जेन्ना तें फर्मान काडलें फ्रांसीस द ताफोरा ताजें येता पळय फर्मान की कोंकणीन बरोवचें न्ही म्हणून कोंकणी साहित्य बंद जालें म्हणून हाका हें सुद्दां आमच्या समाधानाक मानतात आमी म्हणून बंद जालें म्हणून कित्याक तेन्ना मुस्लिमच्या गोंय आनी कोंकणी पोर्तुगेजाक खाला आशिल्लो वाठार केदोसो आशिल्लो सामको ल्हान ताजे भायर कित्याक आमकां मेळना साहित्य निर्मिणी आनी निमाणे 200 वर्साच्या काळखा उपरांत एदुआर्द जुझे ब्रुंदोस पयलो बरोवपाक लागलो न्ही गोंय हातून कोंकणी मनशा भितरलो तेन्ना तो म्हणटा की अशें अशें जालां आमी भाशेची उवेखणी केल्या हें केल्या असो कित्याक संदर्भ येवचो हें एक जालें दुसरें शणै गोंय बाबा कोंकणीच मनशा कडच्यान इतलो कित्याक विरोध जावचो मागीर 20व्या शेंकड्याचे सुरवेक म्हणजे कितें तरी परंपरेक
भायर कितें काम केलें म्हणून विरोध. हे सगळे म्हाका दिसता विचार करता आसतना